नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. कुमटा येलवळीत धरलो रांच्या कुडे 10 फूट लांबीचो काळिंग सर्प. कुमटा तालुक्याच्या येलवळीत 10 फूट लांबीचो काळिंग सर्प धन सुरक्षित रानाक सोडलो. एक हप्त्या भितर तिसरे वेळा सर्पमित्र पवन नायक हेमी काळिंग सर्प धरून रानात सोडिल्ली घटना घडली. मिळिल्ल्या माहितीनुसार येलवळीच्या गणेश भट हेमगेल्या घरात रांच्या खोलेत मिक्सराचेर हो काळिंग सर्प आशिल्लो. घरातली गृहिणी च्या करूक म्हूण किचन रूमात गेल्यार काळो निळोसो दिसचो हो दिवड उरतलो म्हूण भायर धांवडोवचो प्रयत्न केलो तर ह्या काळिंग सर्पान आपले उग्र रूप धारण करून फाडे करून जात दाखयलो. नंतर सर्पमित्र पवन नायक हेमकां माहिती दिवन तेमी घटनास्थळार येवन त्या काळिंग सर्पाक धरून सुरक्षीत लागींच्या रानात सोडले. हेजो संपूर्ण व्हिडिओ गोपी जाली हेमी आपल्या कॅमेरात टिपला. कारवारच्या फ्लायओव्हरा सकल IRB कंपनीन असमर्पक कामगिरीन उदकाचे तळे जाला. IRBच्या नावान आक्रोश. कारवारच्या राष्ट्रीय महामार्ग 66चेर RIB कंपनीतर्फे निर्माण केल्ल्या फ्लायओव्हरा सकल पावसाचे उदक वचूंक वाट ना जावन फ्लायओव्हरा सकल तळ्याचे रूप येयला. ह्या फ्लायओव्हरा सकयल्यान सार्वजनिकांक यो वच करूंक जायना. फ्लायओव्हराची कामगिरी करतना IRB कंपनीन उदक वचूंक वाट दवण जावन अवैज्ञानीक रितीन काम केल्ल्याक सार्वजनिकांक हेजो त्रास भोगचो पडटा. पण ह्या IRBच्या असमर्पक कामगिरी बद्दल कितले तक्रार केले तरी प्रशासन मात्र गप्प आसा. हेजे वयल्यान हेजे कारण काय समजूं येवचें ना अशें सार्वजनिकांलो गूढ प्रश्न आसा.
दांडेलीच्या वनश्री नगरात जाल्ल्या चोरेच्या 3 आरोपीक धरूक दांडेली पोलिसांक यश। दांडेली उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या दांडेली शहराच्या वनश्री नगरात शंशुनिसा शेख हेमगेल्या घरात चोरी जावन भांगराची चेन, मुदी, चांदी आणि नगद हेची चोरी जाल्ली। या प्रकरणाची तक्रार दांडेली पोलीस ठाण्यार जाल्ली। पोलिसांनी चोरी केल्ल्या 3 आरोपीक धरूक यश मेळयले। अटक केल्ले आरोपी दांडेली शहराच्या मारुती नगरचे निवासी अशोक गुरव, फिरोज दौलती आणि मायकल कक्केरी अशी नाव आसात। दांडेली पोलीस पुढील तपास करतेर आसात। दांडेलीत 3 दिवसाच्या हरंदर सतत पावसान एक रूख पण 2 कारची मोडतोड। दांडेली उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या दांडेलीत 3 दिवसाच्या सतत मुसळधार पावस पडतेर आशिल्ल्यान जनजीवन अस्तव्यस्त झाले। भारी वाऱ्यासकट पावस येयिल्ल्यान दांडेली शहराच्या केसी सर्कला कडेन एक रूख पण 2 कारची खूप मोडतोड जावन नुकसान झाला। सध्या कारवारात कालच्यान पावसान विश्रांती घेतल्या म्हणून हरकत ना। आज मंगळवार दिवसभर पावस पडलो ना। सांजे 5 वाजल्यानंतर कारवार शहरात बारीक असो पावस पडलो आणि रात्रीन 7:30 ते 8 पर्यंत मोठो पावस पडलो। काही जाग्यार हो पावस पडत आशिल्ले अशी खबर मेळ्ळा। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकांक एक खास खबर। तुमगेली किंवा तुमगेल परिवाराच्या सदस्याली जनदिसाची खबर कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे योग्य दरात प्रसार करसाठी प्रत्येकी किंवा एक कुटुंबाच्या आवो बापू आणि 2 पोरा अशा 4 सदस्याली 1 वर्षा खातीर खास पॅकेज। तसेच लग्नाच्या वाढदिवसाची खबर प्रसारात योग्य दरात सवलत। अधिक माहितीसाठी आजच स्क्रीनाचेर दिलेल्या नंबराचेर संपर्क करा आणि नाव नोंदणी करा। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।